hundreds of workers sacrificed their lives. They suffered privations. And today, the struggle of the workers, Chicago workers, and the unity of the working class has led to greater liberation of the working class in the country and for that matter throughout the world. Thousands of workers have flocked into Panjim, in the capital of Goa, and celebrated the May Day in a befitting way. May Day, we salute the working class. We salute everyone, all the toiling people of the world, all the toiling people of India, and all the toiling and the working class in Goa, and say that in solidarity, in unity, in united struggles, we will achieve the objectives of liberation, of greater liberation and socialism. That is our vision, that today or tomorrow there'll be world peace, there'll be equity, there'll be justice, and there'll be peace throughout the world. Suhas Naik, Secretary of All India Trade Union Congress, present for the occasion, said that the office which was built for labourers has no place for them, but instead has place for the GIDC, EDC, cooperative sectors and the Rehabilitation Board, which forces the labourers to conduct their meetings on the streets. He requested that all these offices should be shifted to Porvorim or the Secretariat and give the labour office to the labourers. आम्ही फाटली पांच वर्षा झुजन झुजन त्यांचो पगार सारखो गेल्लो आसा. तांकां आमी सवलती घेवन दिल्यात, तांकां लीव घेवन दिल्यात, तांकां हॉलिडे घेवन दिल्यात. आयज BSNL कामगार, डेली वेज कामगार आयज जर उबे आसा ते EITC खातीर उबे आसा. आयज जुवारीचे कामगार जर आयज ट्रॅक्टरान उबे आसा EITC खातीर आसा. आयज मायनिंगचे कामगार उबे आसा EITC खातीर आसा. PWDचे कामगार उबे आसा EITC खातीर आसा. तुमची ताकद, तुमचो फुडार, कॉम्रेडांचे फुडारपण आमकां सगळ्यांक फुडें घेवन मार्गदर्शन करून फुडें वयतात. भावनो, सरकारान ताबडतोब कंट्रोल करपाक जाय. जे जीवनावश्यक वस्तू आसा, अन्नधान्याच्यो वस्तू आसा, पेट्रोल डिझेल वाडलेले आसा, त्यो किमती कमी जावपाक जाय. कामगारांचो अधिकार संप करपाचो, युनियन बांदपाचो तो अधिकार आमकां मेळपाक जाय. पाचशे तास स तास जावपाक जाय, 8 वरां वयल्यान 6 तास जावपाक जाय. प्रोविडंट फंडाचेर जो 12% इंट्रस्ट आसलो तो 12% इंट्रस्ट उरपाक जाय. गोंय धरतीचेर 18,000 जावपाक जाय आनी ती म्हारगाय भत्त्याक जुळून आसपाक जाय. पर्मनंट लेबर कमिशनर आनी पर्मनंट इंडस्ट्रियल ट्रायब्युनलाचो जज मिनिमम 5 वर्सां खातीर आमकां जाय. प्रत्येक इंडस्ट्रियल इस्टेटीचे पिरियॉडीक इन्स्पेक्शन जावपाक जाय, प्रत्येक फॅक्ट्रीचे इन्स्पेक्शन जावपाक जाय, प्रत्येक वेज रजिस्टरात चॅक जावपाक जाय. कोणाक कितलो पगार मेळटा, कोणाक कितली लीव मेळटा, कोणाक कशी फॅसिलिटी मेळटा हे चॅक जावपाक जाय आनी ती जबाबदारी लेबर कमिशनाची आसा. इंडस्ट्रियल इस्टेटीनी 24/7 बसी आसपाक जाय येवपाक वचपाक, कित्याक 8 जाली की बसी ना गोंयांत. आनी हे कंपन्यो रातच्यो शिफ्टी करता, ह्या कंपन्यांनी बायलांक कामाक हाडटात परमिशन घेनासतना. सो आमची मागणी आसा प्रत्येक इंडस्ट्रियल इस्टेटीन 24/7 मेन सिटी मेन जॉयन करपी बस आसपाक जाय. व्हिडिओ जर्नलिस्ट सर्वेश वेल्लुस्कर फ्रॉम पॅनजम फॉर HCN.